प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयच्या ह्या नोवेनांक आमचो विशय जावन आसा निराशीपणान जियेतेले क्रिस्ती बरवंशाचे साक्षीदार आमी. निराशीपणांतले भायर सरूंक आमचे बोड कुंयतावनी येता. हो विचार म्हज्या मनांत आयलो तेन्ना म्हजें मन गेलें लुकासाच्या शुभवर्तमानाचेर आवेसवोर 8 वोडी 40 त्यो 50-6. हातून आमकां दोग मनशांची गजाल मेवता. पयली 12 वर्सां रोगपाट जाल्ली बायल आनी दुसरो जायरस नांवाचो आपले दुवे पासत जेजू लागीं उपकार मागूंक आयिल्लो तो अधिकारी. आनी ह्या देखाव्याचेर आमी आमचें मन भोंवडायतना आमकां अशें तावें जाता. निराशीपणांतली भायर सरूंक आमकां बरवंसो जाय, पूण बरवंशा आदीं आमकां बाबार्ताची गरज. कित्याक बरवंसो निर्माण जाता आनी वाडटा बाबार्ता वरवीं. जाल्यार बाबार्थ कितें काय? आमकां हेब्रेवांक बरयल्ले चिटीन 11व्या वेस्वरांत बाबार्ताचें डेफिनेशन कशें मेवता. आमच्यांनी तें अशें घालूं येता. बाबार्थ ह्या संवसारांत आमी पळयत जाल्यार 2 तरेचो बाबार्थ आसा, सैमाचो आनी सैमा व्हडतो. सैमाचो बाबार्थ जो आमी एकामेकाचे दिसाच्या दिसाक धरून जियेता पळयतो, मागीर जावं तो पोदेर, मागीर जावं तो दूदकार, मागीर जावं तो नुस्तेकार आदी. हो बाबार्थ सैमाचो. पूण दुसरी बाजू सैमा व्हडत्या बाबार्थाची जातची खबर हेब्रेवांक बरयल्ली चीट 11व्या वेस्वरान कोत्ता. म्हणटा बाबार्थ देवाचें फुंक्याचें देणें म्हाका. मनीस नदरेन म्हज्यान समजूंक जायना आनी आटापूंक जायना त्या वेळार हांव ताजेर आनी ताजे शक्तीचेर पातयेतां. आनी ह्या देवाचे शक्तीचेर हांव पातयेल्या उपरांत ही शक्ती म्हाका व्हरता, जी म्हाका देवाचें फुंक्याचें देणें, ती शक्ती म्हाका व्हरता ताजेर म्हजो बरवंसो जिवो करूंक आनी वाडोवंक. आनी हाजीच गजाल हो वांटो हो भाग जुवांवांच्या शुभ वर्तमानांतलो, लुकाच्या शुभ वर्तमानांतलो करता. जेजू ते वाटेन वेता आसतना हो अधिकारी ताजेशी आयलो आनी म्हणलें, गुरुजी म्हज्या घरा यो, म्हजी धूव चड पिडेंत कश्टवता. आनी जेजू लोक ताका चेंचता ओ लोकयता, लुटींत ओडून व्हरता. म्हणजे ही परिस्थिती जेजूक आडकोड जाता धांवूंक आनी ताच्या घरा पावंक. पूण ही आडकोड कित्याक निर्माण जाली? आडकोड निर्माण जाता दाखोवंक आमकां बाबार्थ आसल्यारूच पुरो ना. आनी बाबार्थान मागला म्हूण रोखडेंच मेट्टलें म्हूण ना. देवाक जाय ह्या बाबार्थाची खोलाय बांदून हाडूंक. देवाक जाय ह्या बाबार्थाची वाड दाखोर करूंक. आनी जितल्या त्या बाबार्थाची वाड दाखोड जाता तितलो अदीक बरवंसो वाडूंक पावता. आनी देखून हे परिस्थितींत, हे लुटींत जेजू फुडें वेता आसतना ही बायल येता आनी ताच्या आंगोस्त्राक हात लायता. आनी तिणें आंगोस्त्राक हात लायल्या उपरांत जेजू थांबता आनी म्हणटा, कोणें म्हाका हात लायलो? आनी शिस म्हणटात, कितें विचारता हितूं? हे लुटीन लोक तुका चेंचता तातूंत आनी हो विचार घालपाचो? कोण सांगतलो तुका कोणें हात लायलो पळय तो? पूण जेजू जाणो म्हाका हात लायला, म्हजो गूण भायर तोल्ला. जेजू रावता आनी ती बायल भिरांतीन भिरांतीन फुडें सरता आनी म्हणटा, सायबा हांव ती. 12 वर्सां ओयजांच्या हातांनी वखदां केल्या उपरांत म्हाका गूण मेळूंक ना ती. आयज ह्या बाबार्थान आनी त्या बाबार्था वरवीं उत्पन्न जाल्ल्या बरवंशान ह्या म्हज्या निराशीपणांतली भायर सरूंक हांव आयल्या. आनी जेजू तिका ह्या उतरांनी पाचारता, तुज्या बाबार्थान तुका बरी केली, चल वच आनी ये. म्हणटोच बाबा भयणो, ये कित्याक? ये तुजो बाबार्थ अदीक खोलावपाक, अदीक वाडोवपाक आनी बरवंशान तुजें फुडलें जिवीत जियेवपाक. आतां हातून आमी कितें शिकचें?
जोरी तर लोकांचे ए लुटीक लागून जेजू तुवें आडून उडोंक नासलो जाल्यार घडये ए वस्तोरेक संदी मेवची नासली जेजूक हात लावंक. जेजू ही परिस्थिती निर्माण करता. जेजू तिच्या भावार्थाक आनी तिच्या बरोवशाक आदार दिवन तिका पेकोवणी दिता. आनी हें घडटा म्हणसर ह्या अधिकाऱ्याच्या घरांतान मनीस सांगूंक येतात, दुनिया तुजी दुमेली, आतां आनी ताका कित्याक त्रास कोत्ताय तुमगेर येवंक. बाबा भयणो, हें देवचाराचें काम. हो संदेश पावल्या उपरांत हो अधिकारी आलूंक लागता. कितें सायबा मेली जाल्यार आतां आनी त्या उपरांत कितें कांयच ना. म्हजो भावार्थूय पडलो आनी म्हजो बोरवोसोय सांडलो. हांव निराशीपणान भरलो. पूण जेजू ताजेर नदर घालून ताका ह्या उतरांनी उगडास करता, धीर दवर, भिवू नाका. भावार्थ आसा ताका सगळें घडटा. आनी तो बापूय म्हणटा, ओय दोत्तां, धीर दोत्तां, भावार्थ वाडयता, भावार्थाची कोलाय आपणायता, निराशीपण पयसायता, बरवशान जियेता. आनी जेजू ताजे बरोबर पावल मारीत ताच्या घरा वेता. आनी मागीर तुय जेजू ताजे दुवेक बरी कोत्ता आनी परती ताज्या हातान घालता. बाबा भयणो, हे दोनूय देखावे आमकां कितें शिकयतात जायत. दोन स्वता शिकयतात. भावार्थ निबेल गरजेचो. तो विकतो मेळना, तो देवान म्हाका दिवंक जाय, कित्याक तें देवाचें देणें म्हाका. आनी देवान म्हाका तो दिल्या उपरांत हांवें तो म्हज्या जिवितांत सांबाळूंक जाय आनी म्हज्या कन्यांतल्यान तो दाखोवंक जाय. जितलो हांव तो म्हज्या जिवितांत सांबाळटा आनी म्हज्या कन्यांतल्यान दाखयता, तितलो म्हजो बोरवोसो अदीक वाडटा. भावार्थान मागलोलें आयज मेळना, फाल्यां येतोलें, फाल्यां येना, 10 दिसांनी येतोलें, 10 दिसांनी न्हय, म्हयन्यान आनी वर्सांनी येतोलें. येतोलें ते घडयेक रावूंक म्हाका बोरवोसो आदार दिता. भियेनाका, येता तें, येतोलें तें. फकत भावार्थ वाडय आनी भावार्थ सांबाळ. तशें जाल्यार बाबा भयणो, हें आमी कशें करचें? 4 मुद्द्यांचेर आमचें लक्ष घालुया. पयलो मुद्दो, बोरवोसो नासतना निराशीपणान जियेता त्या मनशांच्या जिवितांत कितें भितर सोदता? फ्रस्ट्रेशन, एंग्जायटी, एंगर, स्ट्रेस एक्सेट्रा. म्हज्या जिवितांत फ्रस्ट्रेशन आसा देखून म्हाका भायल्यान कितें जाता तातूंत बरेंपण दिसती पडना. कितलेंय बरेंपण म्हजे सरभोंवती निर्माण जालें जाल्यार तें म्हाका दिसती पडना. माय फ्रस्ट्रेशन विदीन leads me to get angry, be filled with anxiety and stress, and the relationship is destroyed. Relationship is destroyed. खरो भावार्थ असलेलो मनीस, खऱ्या बोरवोशान जियेतलो मनीस असली संदी आपल्या जिवितांत येवंक दिना. आपणाच्या आताकाल वावुरतेल्यांक निराशीपणान भरिना. आपणाच्या आताकाल असलेल्यांचें जिवीत बारादीक करिना. आपणाच्या आताकाल असलेल्या मनशां सवें फकत वायटूच पडेना, बरेंपण पडयता. आनी देखून जेन्ना त्या अधिकाऱ्याक ताज्या चाकरांनी येवन सांगलें, दुनिया तुजी दुबेली, तो अधिकारी कांयच म्हणिना तांकां हो संदेश घेवन आयल्या उपरांत. तांचें सवें कांयच नॅगेटीव पडेना. फक्त म्हणटा, ही परिस्थिती आसूनय पुऱ्यान हांवें बाबाट धरूंक जाय, हांव बोरवोशाचो मनीस जावंक जाय. आनी हे दिशेन तो घरा गेल्या उपरांत ताज्या भावार्थाक आनी ताज्या बोरवोशाक जेजू आदार दिता. जाल्यार आमचे सरभोंवती घडटात त्यो वस्तू आमच्या जिवितांत आनी म्हज्या आताकाल असलेल्यांक आनी म्हजे सरभोंवती असलेल्यांक वागयता हांव पळय त्या प्रमाणे हांव भावार्थाचो मनीस, हांव बोरवोशाचो मनीस, हांव तर भावार्थाचो मनीस, हांव तर बोरवोशाचो मनीस, जाल्यार म्हजे सरभोंवती आसात तांणी म्हजें सवें हें पळोवंक जाय. आनी तांकां तर हें पळोवंक मेवना. तीं तर म्हजें सवें फकत चुकीच पळयतात, जाल्यार खरेंच कितें म्हजें सवें सारकें ना म्हूण म्हाका तावें जावंक जाय. मागीर जावं हांव बापूय, मागीर जावं हांव आवय, मागीर जावं हांव घरांतलीं मनशां, मागीर जावं तें कचेरीन, जावं तें खंय. जो वडील आसा ताणें पयलीं आपणाचेरूच नदर मारून पळोवंक जाय. हांव भावार्थाचो मनीस गाय, हांव बोरवोशाचो मनीस गाय. म्हज्या आताकाल आसलेलीं मनशां आदे फ्रस्ट्रेटेड,
इतली भारान बोल्ल्यान ती, कित्याक हांव तांकां सोतायता म्हूण वो म्हाका लागून ती असले परिस्थितीन पावल्यांत, जाल्यार हें हांवें पळोवंक जाय. दुसरे सुवातेर भावां भयणो, फेथ इज इसेन्शियल फॉर होप. भावार्थ निबेल गरजेचो बोरमोसो वाडोवपाक. भावार्थ तर म्हजो बोरमोसो वाडोयना, म्हाका सगळें नेगेटिव्हूच दिसती पडटलें. एवरीथींग वील बी नेगेटिव्ह फ्रॉम सनरायज टू सनसेट. And therefore, I will create a hell for me and for everybody around me. And everyone around me will complain and say, this is hell here. Yes. कित्याक म्हाका भावार्थ ना, देखून म्हजो बोरमोसो वाडूंक ना, देखून खंय कितें इल्लेंशें वयर सकयल जाता तें पळोवंक म्हाका शक्ती ना, पळोवंक म्हाका शक्ती ना. तिसरे सुवातेर बाबा भयणो, जीसस इज होप ऑफ द होपलेस. आनी हे दोन देखावे आयच्या शुवर्तमानांतले, लुकाच्या शुवर्तमानांतले आमकां सांगतात. 12 वर्सां कश्ट काडलेली बायल म्हणटा, आंगोस्त्राक बोटूच लायल्यार म्हाका हो गूण मेवतलो. आतां देखून लावची गरज ना, म्हजें बोटूच लागल्यार पुरो ताच्या आंगोस्त्राक म्हाका हो गूण मेवतलो. इतलो कोर तिचो भावार्थ. दोतोरांक शिणूंक ना तिणें, वखदां घेतली म्हूण फर्मासकाराक शिणूंक ना तिणें, आपणाक ही परिस्थिती निर्माण जाल्या म्हूण आपणा सरभोंवती आसात तांचे सगळें चुकी पळोवंक ना तिणें. फक्त पळयलें तें हें, म्हाका देवान दिलां तें देवाचे मोहिमेक, हातून पुऱ्यान म्हज्यान भावार्थाची खोलाय हाडूं येता आनी बोरमोशान वाडूं येता. आनी निमाणे सुवातेर भावां भयणो, होप बिल्ड्स रिलेशनशीप विथ गॉड. हांव तर खरोच भावार्थाचो मनीस. हें भावार्थाचें देणें देवान म्हाका दिलां तें हांवें आपणायलां, खोलायलां, वाडयलां, आनी देखून आयज हांव बोरमोशाचो मनीस जावंक पावलां. कितल्योय अडचणी आनी कितल्योय आडखळी म्हजे सरभोंवती आसल्यार पुऱ्यान म्हज्यान बोरमोशान म्हणूं येता, देव म्हाका पावतलो. ते परिस्थितीन म्हजो संबंद देवा सोबें वाडत वेतलो. आनी म्हजो संबंद तर देवा सोबें वाडला, तो म्हज्या दिसपट्ट्या जिवितांत दिसती पडटलो. इट वील बी सीन इन माय रिलेशनशीप विथ माय नेबर, those under me, those around me. तांतून तो दिसती पडटलो आनी दिसती पडूंक जाय. खरें बोरमोसो आसा जाल्यार तांतून दिसती पडूंक जाय. म्हजो संबंद देवा सोबें वाडला. देव कोणटो हांव जाणो, देव काकलुतसार, देव मोगाट, देव दयाळ, देव धाडायता, बुडयता, मात्ता तसलो न्हय. देव फकत चुकीच पडयता तसलो न्हय. देव फकत इम्परफेक्शनूच पडयता तसलो न्हय. पूण देव बरेपण पडयता तो देव. जाल्यार ह्या देवा सोबें म्हजो संबंद आसा जाल्यार म्हजो संबंद म्हज्या पेल्या सोबें मोगाचो जावंक पावतलो. आयचो विशय म्हणटा, निराशीपणान जियेतल्यांक क्रिस्ती बोरमोशाचे साक्षीदार आमी. भाग्योन फ्रांसीस शावेर हें आपल्या जिवितांत जियेलो. आयज आमकां देख दवरली. म्हाका तुका आमकां सगल्यांक असली निराशी जाल्ल्या मनशांक तांचें जिवीत फुडें आनीक बारादीक करूंक न्हय, पूण तांचें जिवीत लोव करूंक. पूण हें करूंक म्हजे भितर बोड ना. म्हाका बोड दिता तो जेजू. तो पयलो म्हजो भावार्थ वाडयता, भावार्थांतल्यान म्हजो बोरमोसो चडयता, आनी ह्या बोरमोशा वरवीं म्हाका आपलो दूत जावंक आपयता. वेतातूय हें मोगाचें वातावरण रचून बांदून हाडूंक पावयता. तर आयज ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना भाग्योन फ्रांसीस शावियराचे मजतीन आमकां सगल्यांक असलें बोरमोशान भरलोलें, भावार्थाची खोलाय आपणायलोलें आनी पेल्या सोबें उदार, मोगाट, दयाळ, बोगसण्याचें जिवीत दाखयलोलें, कोरण्यांनी भरलोलें जिवीत आमकां फावो कर म्हूण ह्या मिसांत बापा लागीं मागुया.